परत सांगला म्हाका पूर्ण खात्री आसा की जे तांकां विशय मांडला मुख्यमंत्र्या कडेन त्या विशयार मुख्यमंत्री एग्री जाला आनी ह्या सगळ्या टॅक्सीकार भावांक ताजो कावंटर जो आसा मेळटलो पळय तातूंत कांयच दुबाव ना। हांव एकूच सांगता की ह्या सगळ्या पेडणेकार भावांच्या वतीन आनी पेडणेच्या वतीन हांव तामणकर हांचे खरेंच आभार व्यक्त करता की तेंच्यांनी खरेंच आमकां लागून इतलो त्रास सोसून सुद्दां आयज ताणें बरो तर विशय सीएमा कडेन मांडलो, सीएमाक तो विशय पटलो आनी स्वता ताका सांगला की बाबा हेंकां जो आसा हो न्याय दिलो गेलो वयतलो, जे कितें त्रुटी उरलेले ते आपूण पूर्ण करता। आणि सध्या तुवें असं म्हटलो पळय सध्या एक म्हणून भुरगे कितें करतले ताणें तेचेरूय म्हटलें की तांकां समज जाय सध्या जो वयर गोवा टॅक्सी ॲप आसा कावंटर जो सरकारचो आसा ताचेरूय हांकां थंय तेंच्या उलोवन सध्या तात्पुरती वेवस्था करपाक तो सध्या रेडी आसा, तो ऑप्शन आमी हांकां दिल्लो आसा। पण तांचें म्हणणें कितें आसा की जो पर्यंत तेंचो तांकां टॅक्सी कावंटर हक्काचो मेळटा तो आपूण गाडी चलोवचें ना, सो ते आमी एग्री केला, तो निरोपी भाई तांकां पावयतलो कोणा सरकारा वाटेन। आनी म्हाका नक्कीच खात्री आहा की भाईच्या नेतृत्वा सकयल ताणें जो विशय आयज मांडला त्या मिटिंगाक हांवूय आसलो पर्सनली की ह्या सगळ्या भुरग्यांक न्याय मेळटलो आनी हांचो जो हक्काचो कावंटर आसा जो कावंटर परमनंट थ्रू आरटीए दिल्लो कावंटर आसा पब्लीक टॅक्सी हो तांकां लायफ टायम मेळटलो आनी तांकां न्याय जो आहा पळय हो तांकां दिलो गेलो वयतलो। आनी म्हणून ह्या सगळ्या प्रक्रियेन जेणे सगळ्यांच्या सामर्थ्याने फुडें व्हेला त्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तामणकर भाईचे आभार व्यक्त करता आनी तांकां देव बरें कर म्हणटा आनी मागता की तेंच्यांनी हें सगळें फुडें व्हरोन जो पर्यंत तो तडीस लागना कावंटर तो पर्यंत ते करतले अशी आमकां सगळ्यांक खात्री आसा की आमी सगळे त्या विशयातून हांगा उबे रावल्या। आमकां सगळ्यांक टॅक्सीकारांक तांचे विश्वास आसा आनी आमकांय खबर आसा तेंच्यानी जे काम ते हातीन घेता ते तडीस लायताच बी आनी होय बी कावंटर जो सगळ्या भुरग्यांचो आमचो हक्काचो आहा तोय मेळटलो पूण हेचेर कांय दुबावूय आमकां दिसना। म्हणून सगळ्या भुरग्यांनी तांकां सांगलेलो आसा की भाई आमी तुमच्या उतराक सगळे रावपाक रेडी आसा आनी जो पर्यंत जाता तो पर्यंत आमी आमचें कितें वेवस्था कितें आहा ते आमी स्वताची पळयता असो विशय आसा। बरोबर मरे म्हणटा की ते कोणूच रेडी ना गोवा टॅक्सी ॲप लावपाक आनी जो कायद्याचो ब्लू कॅबाचो परमीट दिला ते कायद्याचे जो स्टँड आसा आनी जे परमीट हे आसा कावंटर तोच दिवपाचो तेंचो आग्रह। ओके, तो मेरेन तुमी कितें करतले? तो मेरेन ते रेडी ना न्ही खंयच्याच ॲपाक समजा आतां फाल्यां जॉइन जावपाक रेडी ना। आतां तामणकर बाबान सांगलें तशें 15 दीस आसूं म्हयनो जावं शकता किंवा रावता म्हणटा तशें वाडोवं शकता रेडी ना कोणूच रेडी ना पंचायत मेंबर। आनी प्रश्न येता थंय तुमचो तो पोटा पाण्याचो न्ही पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा सगळ्यांचो पण ते आतां पोटाक चिमटो काडून रावपाक रेडी जावले न्ही सगळेच कोणूच रेडी ना। म्हणजे तुमकां तांकां खंय तरी भंय आसा फाल्यां सकाळीं जर हेंकां जर जॉइन जालें जाल्यार ते वचूंक शकता अशें लेट जावं शकता की आनी कितें जावं अशें तेंचें म्हणणें आसा पण ते आमी घेवन बसना। पण सगळ्यांचो एकूच निर्णय जाला की जो पर्यंत गव्हर्मेंट कावंटर दिना तो पर्यंत आमी खंयच्याच दुसऱ्या कावंटराक जॉइन जावपाचें ना। कित्याक आमचो कायद्याचो कावंटर जो आसा काडला तोच आमकां दिवपाचो। बाकीचे तामणकर बाईन सगळ्यांक सांगलेलें आहा कशें कितें आहा तें एका म्हयन्यान किंवा 10 दिसांनी म्हटल्यार सीएमान तुमकां इन्शुरन्स पळय एश्युरन्स जो ना तो कितें आसा पावला उखल्ल्या चमकी आयच्या म्हणजे सगळे पळय ताका पेपर दिल्या पळय की कशा तरेन थंय पळय जें घडलां सगळे हातीन दिल्या उपरांत तेणी तेचेर वाचून बी अभ्यास केला आनी त्या प्रमाणे तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें कितें त्या प्रमाणे सगळे घडोवन ते परमनंटली रिजॉल्व जातले गोश्टी न्हू। तो पर्यंत आतां तोच विशय सोडोवपाक लागून तांकां प्रस्ताव मांडलेलो न्हू सरकार मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें टुरिजमाक की तेंचे तात्पुरती गोवा टॅक्सी ॲपाचेर सोय करपाचें थारलेलें फाल्यांच्यान भाडी बिडी कितें पळय आसा पळय ती पयलींच सगळो विचार करप नासता गोश्टी आपोआप घडटा। आतां आमी पळय हांव खंयच्याय मुद्द्याचेर हात घालता देवाक पांया पडून हात घालता देव त्यो घडोवन घेता सगळ्यो गोश्टी। त्यो कांय गोश्टी देवाचेर सुद्दां विश्वास दवरूंक ना। आतां गाडी घेवच्या आदी बँकेच्या लोनाकय फारीक जातले कितें करतले कितें ना ह्यो जर विचार करीत जाल्यार गाडी घेवंक पावता किंवा धंदो करपाक मनीस पावतलो पावचोच ना तसोच विचारूच करीत उरतलो आयुश्यभर। पूण कांय त्यो गोश्टी पळय आहा पळय हांगासर कितें आहा तांकां कोण अशें एग्रीमेंट खंय कर म्हणिना किंवा तुजो पेंट चेंज करून गोवा टॅक्सी ॲपाक वच म्हणिना कांय ना। आतां तांकां जर निर्णय मान्य ना सोडून दी तर त्या प्रमाणे आमी कळयतले आतां की बाबा तांकां तो हें मान्य ना गोवा टॅक्सी ॲपाक चलोवपाचें तेन्ना तेंचे ते तयार आसा रावपाक। खंय हाडटा खंय कित्याक म्हणटा खंय स्थानीक आमदार कमी पडटा बी काय पळय आयक कित्याक आतां पळय वयर 5-6 कावंटर आहा त्या प्रत्येक कावंटराचो जो म्हाजो अभ्यास आहा पळय तेचेर हांव उलयता कोणी वांटून घेवपाचें ना हितून जे कित्याक ते उलोवच्योच पडटा गोश्टी जेन्ना सगळे पळय आतां कावंटर चलता तेंचो एक मनीस पळय आहा पळय नियुक्त केल्लो तो डील करता GMR कडेन। आतां हेंच्या वतीन कितें जाता डिसिजनां मातशें डिफर जाता आयज एक जाता फाल्यां एक जाता तें जाता म्हणून खंय तरी शेवटी कितें आहा
GMR पळय कंपनी किंवा तो सेशन बसला हो थंयसर कित्याक वेवसाय करपाक बसला, किटकिटी आयकपाक किंवा कोणाचे आनीक हे आयकपाक बसोंक ना. आनी तोकूच जाता तितले बेगीन म्हाजोय तांकां एडवायज आतां तांकां परत सांगला की तुमी एक मत जाता तितले करपाक लागा. सगळ्यो गोश्टी जाग्यार पडटल्यो, कोणाचेर ना कोणाचेर विश्वास दवरूंक जाय. सगळेच तर कित्याक आपल्याक खबर आहा आनी कितें तर म्हटलें जाल्यार शेवटी कांयच निश्पन्न जावचें बाबा अशे परिणाम जाता. आनी ताका लागून कित्याक कोणाचे बाबा कोण फुडें सरता तेचेर विश्वास दवरून कोण कितें सांगता तें आयकपाक जाय. हेच्या पयलीं सुद्दां जेन्ना आमी गांवागांवांत मिटिंगो घेवन तांकां पळय जे सांगलेले जे प्रस्ताव घडलेले सांगलेलो पळय की ज्या तरेन सगळे घडात गेल्ल्यो गोश्टी, मागीर मोदी कितें जालें मागीर हांवूय हांगासर येवपाचें सोडलें बिडलें, ताका लागून मागीर मोदी ह्यो सगळ्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी घडलेल्यो आहा. ओके. काल तुमी एक प्रेस घेतले त्याच्या उपरांत आयज CMाक मेळपाक गेल्ले, कितें जालें आनी कितें डिस्कशन जालें? गेले 15 दिसां पासून जे संकट येयला ब्लू कॅप टॅक्सी कावंटराचेर त्या संदर्भान आयज आमी मुख्यमंत्र्या कडेन जो टायम मागलेलो ती आयज भेट जाली मुख्यमंत्र्याची. आनी सखोल सगळ्या विशयाचेर म्हणजे जो कावंटर पळय सद्या स्थगीत दवरला हे आमचे सेक्युरिटी रिजनाक लागून तेचेर खोलान चर्चा जावन तो चालू करपाचे प्रयत्न आमी केल्ले, पूण ताका ते शक्य जायना कारण GMRान सगळे ते ओडून धरलेल्या कारणान ते शक्य जायना. तो शेवटी जो कावंटर जो आहा पळय तो ही परमिटां जी आहा पळय ही सरकारान सगळो RTAच्या मार्फत दिल्लेली आहा आनी लोकल जे पळय भुरगे आहा पळय तांकां वेवसाय करपाक ती परमिटां दिल्लेली आहा. ताका कंपनी करप किंवा आनीक कितें करप हो फर्म करप हो प्रश्नच येना खंयसर. म्हणटकच ताका लागून आमी कितें सजेशन दिलें की दाबोली एअरपोर्टाचेर असोच प्रश्न जेन्ना उपस्थितीत जाल्लो 2 वर्सां पयलीं त्या वेळाचेर तोडगो काडटना सरकारान 3 कावंटर सिव्हील एविएशन मिनिस्ट्री कडसून घेतल्या स्वता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान. तितून एक कावंटर कदंबाक दिला, एक कावंटर गोवा मायल्साक दिला आनी एक कावंटर गोवा येलो ब्लॅक टॅक्सी युनायटेड टॅक्सीमॅन एसोसिएशन आहा वास्को ते येलो ब्लॅक टॅक्सी एसोसिएशन एक कावंटर चलयता. जे 30,000 कितें भाडें ठरलां ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक पे केल्या वयता. GST आनी पर ट्रीप 50 रुपया हो एमावंट आहा तो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन म्हयन्याच्या म्हयन्याक डेपॉजीट केलो वयता, थंयच्यान तो मिनिस्ट्रीक वयता. हे सगळे पेपर आमचे कडेन RTAच्या माध्यमांतल्यान आसले घेतलेले. ते मुख्यमंत्र्याक जेन्ना दाखयले तेन्ना ताका ते सगळे पटले कितें सांगता पळय ते आनी तेणी इमिजिएटली ताका जो प्रस्ताव दिलो की हो जो कावंटर आहा हो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान घेवचो सरकारान आनी मागीर तो चलोवपाचें काम तेंचें जे कितें फी आहा कितें ठरता पळय ते पयशे सगळे ते ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा कडेन दिवप आनी तेंच्या थ्रू GMRाक वचप. अशा रितीन सगळे पेपर जेन्ना दाखयले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान ताका त्वरीत मान्यता दिली. आतां कांय गोश्टी टॅक्निकल गोश्टी मुख्यमंत्र्याचें कितें म्हणणें आहा की आपूण 10 दिसां भितर दिता करून ह्यो गोश्टी पळय आहात पळय त्यो, पूण एक हांव तितूंतलो जाणकार आसलेल्या कारणान म्हाका कांय टॅक्निकल गोश्टी येतल्यो आडकाठी हाडटल्यो अशें दिसता हांगासर. म्हणून हांवें तांकां कितें सांगलें 1 म्हयनो वचोंक शकता म्हणून. कित्याक थंयसर जेन्ना कावंटराचो पळय सरकारान ताब्यान घेतला म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान तेन्ना सरकार टू सरकार आसलेले सिव्हील एविएशन मिनिस्ट्री आनी सरकार ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट. हांगासर जे पळय आहा पळय ते GMR कंपनी प्रायवेट आसा म्हणून कांय ना कांय मुद्दे हांगा येवंक शकता. ताका लागून कांय दीस मातशें डिले जावपाक शकता. म्हणून तरी आसतना जे ठरलां पळय ते सगळें जातलें आनी त्याच पुरती वेवस्था म्हणजे काल तेंच्यांनी प्रश्न हांगा उपस्थितीत केल्लो की आमचे पोटा पाणयाचो प्रश्न सुटपाक जावो जाता तितले बेगीन. आनी तेचेर आमी जेन्ना विचार केलो तेन्ना तांकां गोवा टॅक्सी ॲप पळय आहा तेच्या अंडर फाल्यांच्यान तेंची वेवस्था करपाचें मुख्यमंत्र्यान इन्स्ट्रक्शन दिल्ल्या त्या प्रमाणे सगळ्यो हालचाली सुरू आहा. पूण शेवटी कितें आसा तेंच्यांनी सगळें मान्य करपाक जाय. आमी जे पळय कितें आहा पळय गाडयो चालू करपाक फाल्यांच्यान प्रस्ताव तेंचे कडेन मांडलो पूण तेंच्यांनी तो मान्य करूंक ना. तेंचें म्हणणें कितें आसा सगळ्यांचें एकमतान की आमी आमचो कावंटर जेन्ना आमकां जो बंद जाला तो परत मेळासर आमी गाडयो खंयच्या कावंटराक चलोवचे ना हें तेंच्यांनी स्पश्ट केलां हांगासर. ताका लागून जो पळय कितें आतां कावंटर अधिकृत जो ट्युरिजम ट्रान्सपोर्टाच्या अंडर पळय घेवपाचो हे खंय तरी मॅटर स्वता फॉलो अप करून आमी एक्सपर्टायट करून जाता तितल्या बेगीन तांकां रिलीफ दिवपाचो प्रयत्न आसतलो. हालीं मदीं तुमी आमदाराक घेवन सुद्दां CMाक मेळपाक गेल्ल्यात तेन्ना कांयच हेत ना. मागीर आतां आयज तामणकर बाब आनी परत तुमी गेल्यात
आयज खंय तरी आमकां आयकपाक मेळटा की सेमान उलयले किंवा आनीक कितें म्हणून हे खंय तरी काय स्थानीक आमदार सुद्दां कमी पडटा काय आनीक कितें एकंदरीत विशय कित्याक कारण तुमकां खूब खबर आहा डीप खबर आहा हितून पळय आतां जशें तामणकर बाईन सांगला की जो विशय हा मुद्दो कितें आसा पळय तो सीएमाक ताणें पटोवन दिला तामणकर आतां ताका जें लागता कितें एविडन्स तें ताणें ताका दिल्लें आसा आनी हेंचो जो आमच्या टॅक्सीमानचो प्रश्न जो आसा तो हेंचो हक्काचो कावंटर ब्लू कॅब टॅक्सी तो ताका कसो मेळचो पळय ताणें दिल्लें ताका डिटेल ताका सीएम साहेब आनी सीएमान तें एक्सेप्ट केलें एग्री केला आनी ताका सांगला की विदीन इमिडिएट आपूण तेजेर एक्शन घेता आनी तेंचो जो कावंटर जो आहा ब्लू कॅब टॅक्सी होच तांकां मेळटलो तांकां जी परमीट दिला पळय त्या प्रमाणे धंदो करतले ते फक्त ते कितें हो बींग इट वॉज अ प्रायवेट एअरपोर्ट जे मला दिला म्हणून थोडा मातसो ताका वेळ लागू शकता कळ्ळें तुका न्हू पूण हे तांकां न्याय जो आसा पळय तो सेमान दिवपाचो ऑलरेडी थरयला कन्फर्म केला आनी तेजें उतर तामणकर ताणें दिल्लें ताणें सो आनी इवन तांकां कितें डिफिकल्टी आसा न्हू फाल्यां परमिटां वाडोवंक जाय कितें वाडोवंक जाय ही सुद्दां वाडोवपाची सरकाराची तयारी आसा कळ्ळें न्हू फाल्यां कितें आसा एक 200 परमिटां दिली मागीर परत 25 परमिटां हांवें लेटर करून वाडोवन घेतलेली आमदारान परत लेटर करून 25 म्हणजे आनीक परत जवळ जवळ 250 टोटल संख्या जाल्ली आतां कशी आहा तेंच्यांनी घेताना 168 परमिटां घेतलेली 200तली 5 सरेंडर केल्या 163 परमिटां आसा तेंच्या हातीन म्हणून कित्याक ते चलयतना आतां 70-80 चलयता पूण फाल्यां कितें आसा बऱ्या पैकी जर हे सगळें तर जालें हांगा म्हणजे तेंच्यांनी न्हू घेवंक जाय परमिटां म्हाजो तांकां एक सल्लो कित्याक सगळ्यांनी परमिटां घेवपाक जाय कित्याक हो तेंचो हक्क हो तेंचो तांकां पळय जो आहा पळय तेंच्या हे पळय पेडणे तालुक्यान जी पळय ITA आहा पळय त्या ITAच्यान तांकां ते हक्क दिला तेंच्यांनी ती घेवपाक जाय अशें म्हाजें मत आहा म्हणून सरकार दिना खंयच म्हणिना सरकार सगळ्या तरेन मदत करपाक तयार आहा फक्त ते कितें आहा गोश्टी योग्य तरेन मांडच्यो पडटा आतां आयज सुद्दां म्हाका दिसता पयलीं हेंच्यांनी तो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा अंडर मागलेलो पूण तेन्ना तेंचें आयकलें ना पूण आयज कित्याक आयकलें हांवें व्हडले कांय चमत्कार करूंक ना हांवें फक्त त्या संदर्भान जे पळय पेपर म्हाजे कडेन आसता म्हाका ITA कार्यकर्तो म्हणून सगळे जाण वळखता म्हणटच ते म्हाजे कडेन वेगवेगळ्या विशयाचेर म्हाका जेन्ना आवश्यकता आसता ते सगळे घेतलेले आसता पळय तेचो वापर करता योग्य टायमाचेर घरान दवरिना पुजेक लागून ते आयज सगळे मुख्यमंत्र्यान जेन्ना आमी पळय मांडला सगळे तेन्ना ताका पटलो विशय आनी तेणें ते तयारी केली इमिजिएटली दिवपाक